पळोवंक गेल्यार हांगा आसा शिरगांव आनी एक घरान हांगा चोरी जाल्ली आसा। ते रातचे 1:30 सुमार चोर आयले 2 बायकींचेर आनी आयले आनी तांच्यांनी भितर डायरेक्ट हे लोक न्हिदलेले। फिशरमॅनाची वस्ती आसा हांगा आनी ते लोक न्हिदलेले आसतना तांच्यांनी पळोवन सारको टायमींग 1:30चो धरलेलो। 1:30 धरून तांच्यांनी सगळ्यांची 8 मोबायल तांच्यांनी काडले आनी ते विदीन 5 to 10 मिनिट्सा भितर ही गजाल जाली आनी लंपत जाले। सो ही आतां पुलीस जी आसा ती केस रेजिस्टर्ड जाल्ली आसा आक्षी पुलीस स्टेशनाचेर आनी हाजे फुडें तुमकां कितें अपडेट्स येता जाल्यार ते आमी फुडले फावटी सांगतले थोड्या वेळान। सो अशेच अपडेट तुमी पळयत रावात द गोवन। हांव नारायण पिसुर्लेकर। सांगचे म्हणल्यार 14 तारीख रातच्या 1:30 सुमार म्हाजे लेबर आहले आनी ते न्हिदलेले आसतना 1:30 सुमार सडनली 2 टू व्हिलर मोटरसायकल येयले 2 4 दोग जाण देवन म्हाज्या मोबायलांचे लेबरांचे 8 पीस तेणी ना केले आनी मागीर आमी रोखडीच फुटेज काडली आनी पुलिशेक कोणें दिली आनी पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन कोत्ता म्हणून आमकां सांगलां। हांव मागतां हेजेर पुलिशेन जाता तितल्या बेगीन हांकां सांपडावन आमकां दाखोवन दिवचें। दुसरे सुवातेर हो आमचो धाकटुलोच गांव शिड्डोणचो, जायतो लोक आमचो परदेशान आहा, आमची घरां बंद आहा, सगळीं घरां फोडून हें करून इतली चोरांची हॅबीट जालेली आहा आनी आमचो लोक हा पळय तो भियोन आहा। मागता गव्हर्मेंटाक कोणें हें मातशें उणें जावचें म्हणून। आमी पुलीस आतांच काडून उलयला आमच्या बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी तुमी कोचची म्हणून आनी आमी मागता बेगीनच्या बेगीन ही इक्वायरी कोचची आनी त्या पुलिसाक सांपडोन आमच्या लोकांच्या हातीन दिवचे। आनी अशेंच म्हाजोय बंगलो चोरलेलो फाटीं जालीं 2 वर्सां सगळें म्हाज्या घरां आहलें फोडून सगळें हेलेलें कितें म्हणून ना। म्हाजी बत पासून आयज पासून हांव बतीक ते झगडटा, जायते म्हाज्या घरां आहले हेले आनी पुलिशेक आमी रिपोर्ट केलोलो पूण पुलिशेक कोणें आजून पासून पूण आतां हे 3रे फावट कालूचें जालें। त्या भुरग्याक जावप म्हणचें कितें एक फावट चोरले तो ते जायती दूख लागता आनी ह्या भुरग्याचें घर आतां 3 फावट फोडलें म्हणटून तेका कितें जावंक फाव येवन घर चलता। पूण पुलिशेन हें बरें एक्शन घेवंक जाय आनी इक्वायरी जायते आमच्या गांवांत चोरये जाता, कोण हें पळयना, दोळे धांपून चलता आनी भोंवता, कोण पळयना। पूण बेगीनच्या बेगीन हें पुलिशेन आमचे इक्वायरी करची आनी ताका धरून हाडचो आनी ताकाय हॅपी करचो, सगल्यांकूच गांवकारांक आमकां हॅपी करचो हें आमी मागता पुलिशेन। इतलीच आमची मागणी।